मग आमच्यामध्ये असतात आमचे आर्ट अँड कल्चर मिनिस्टर बाब रमेश तवडकर, जे कलेक्टर साऊथ एग्नाक्लिटस, तुमचे नवनिर्वाचित नगराध्यक्ष बाब लक्ष्मण, व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे सगळे सरपंच, आमचे डेप्युटी कलेक्टर, समोर आशिल्ल्या म्हज्या काणकोणांतल्या सगळ्या मोगाळ भावांनो आनी भयणांनो, पत्रकार मित्र, म्हजें घर ह्या योजनेचा शुभारंभ देशाचे होम मिनिस्टर अमित भाई शहा हांच्या हस्ते जालो आनी पुराय तालुक्यांत पुराय गोंयभरच्या लोकांक म्हजें घर ही योजना कळची, समजची आनी प्रत्येकान तेजो फॉर्म भरचो हाच्या खातीर हांव मुद्दामून प्रत्येक तालुक्यान वचून ती एक्सप्लेन करता. आमचो उद्देश एकूच आसा, प्रत्येक जाणांक दिसता की म्हजें घर हें कायदेशीर आसा म्हणपी डॉक्युमेंट कोणायकूय जर विचारलो तुज्या कडेन डॉक्युमेंट कितें आसा, तो सांगतलो आपल्या कडेन हावस टॅक्स रिसिप्ट आसा. आनी दुसरें सांगतलो कितें खबर आहा, 114 हावज ओन बाय म्हणजे आपल्या आज्याचें नाल्यार बापायचें नांव आसा. हाज्या पलीकडे जर ताका विचारलें जाल्यार आनी कितें डॉक्युमेंट आसा काय म्हणून, जाल्यार कोणूय सांगता आपल्या कडेन आनी कांयच डॉक्युमेंट ना. मागीर तो लायट बील आहा म्हणटा, उदीक बील आहा म्हणटा. हे लिगल घराचे डॉक्युमेंट न्ही. आनीक जर हेज्या व्यतिरिक्त आतां नवीन घर बांदलां, ताच्या कडेन कन्स्ट्रक्शन लायसन आसतलें, सेल डीड आसतलें, तेणी ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट आसतलें, दॅट इज अ लिगल घर जेणी आतां घर बांदलां. म्हणजे जें नवें घर बांदता ताच्या कडेन हे सगळें कायदेशीर तेणें TCP एप्रुवल घेतला, सगळें घेतलां. पण आमची जुनी घरां आसात, ह्या जुन्या घरांतल्या कोणाच कडेन डॉक्युमेंट कांयच ना. आनी ही घरां कायदेशीर करपा खातीर मागीर वेगवेगळीं घरां येतलीं. आतांच सरान सांगता आसतना म्हटल्या त्या प्रमाणे आपल्या जागेंतलें घर आसतलें, गव्हर्मेंट लँडांतलें घर आसतलें, कोमुनिजांतलें घर आसतलें, 20 पॉयंटांतलें घर आसतलें, अशीं वेगवेगळीं घरां. ही घरां कायदेशीर करपा खातीर आमी म्हजें घर हो कायदो केलो आनी म्हजें घर हो कायदो करून आमी लोकां मदीं आयल्या. ह्या कायद्याक विरोध कोणी केलो? कोणी केलो विरोध? काँग्रेस. कोणी केलो? आनी कोणी? आरजी. आनी कोणी? गोवा फॉरवर्ड. आनी कोणी? आम आदमी पार्टी. हांवें इतक्याच खातीर कित्याक सांगता, तुमकां कळपाक जाय, भारतीय जनता पार्टीचें सरकार हें सर्वसामान्याचें सरकार. भारतीय जनता पार्टीचें सरकार हें अंत्योदय तत्वाचेर चलपी सरकार. भारतीय जनता पार्टीचें सरकार हें सबका साथ सबका विकास करपी सरकार. आमी ही स्कीम खंयच्या जातीच्या आनी धर्माच्या लोकां खातीर हाडूंक ना, विशिश्ट जाती खातीरय हाडूंक ना. आमी समेस्त गोंयकारां खातीर हाडला. म्हणून आमी म्हटलां 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं जो 15 वर्सां पयलीं जो गोंयांत रावता ताका लागून ह्या स्किमीचो फायदो जावचो म्हणून मागीर तो हिंदू आसतलो, मुस्लीम आसतलो, कॅथलीक आसतलो, ह्या सरसकट मागीर तो खंयच्याय जातीचो आसूं, खंयच्याय धर्माचो आसूं, ताका फायदो जावपाक जाय म्हणून ही स्कीम हाडल्या. म्हणून हें सगळें सांगता आसतना हांव तुमची 15 ते 20 मिनटां घेतां. हांगासर जितके जाण आयल्या तितक्याय जाणांक आयज फॉर्म मेळटले. खंयसरूच घाई गडबड करपाची गरज ना. आमचो डेप्युटी कलेक्टरान भायर कावंटर लायल्या. प्रत्येकान खंयचो फॉर्म घेवपाचो तो एक्सप्लेन करतलो. फॉर्म घेतल्या उपरांत ताका कागदां कितें जायी ती आमी एक्सप्लेन करतले. आनी ताज्या उपरांत ते फॉर्म भरपाक जी मदत जायी ती आमचे डेप्युटी कलेक्टर ऑफीस आनी मिनिस्टर आर्ट अँड कल्चर ऑफीस प्रत्येक पंचायतींनी आमी प्रोग्राम लायतले. प्रत्येक पंचायतींतल्या कार्यक्रमांतल्यान ताका एफिडेविट कितें जाय, ताका रेजिडन्स सर्टिफिकेट कितें काडपाक जाय, ताका आनी कितें डॉक्युमेंट जाय, सगळें तुमच्या पंचायतीन येवन करपाची आमची तयारी आसा. करपाक जाय काय नाका? हय जाल्यार म्हज्या बरोबर भारत माता की नेटान थोड्यांनी हात वयर काडूंक ना, तांकां नाका कितें? चलो दोनूय हात वयर काडून भारत माता की, भारत माता की. आनी तेंच करपा तेजी सुरवात करपा खातीर आयज आमी हांगासर आयल्या. सगळ्यात पयलीं आमी 1972च्या पयलींचीं घरां, कोणी म्हाका विचारता 1972च कित्याक काय म्हणून, म्हाजोय जल्म जावंक नाशिल्लो. 1972 इतक्याच खातीर गोंयांतलो लास्ट सर्वे 1972 जालो. ताज्या उपरांत परत सर्वे जावंक ना. आनी 1972च्या पयलींचें जेचें घर सर्वे प्लॅनाचेर लागलां आनी ज्याच्या 114 हावज ओन बाय म्हणजे गोविंद नायक आसतलो, कोणी XYZ मनीस, तेजें हावज ओन बाय म्हणून लागलां. मुद्दामून काडून पळयात तुमी, तांचें नांव लागलेलें आसा हावज ओन बाय म्हणून.
आनी तेज्या खातीर ताजें घर हें पयलें कायदेशीर करपाक जाय, कारण तें पोर्तुगीज टायमा पासून घर आशिल्लें. गोंय स्वतंत्र जालें, सर्वे जालो आनी त्या सर्वेन तेजें नांव लागलें. बट आयजूय बी सर्वेन लागला आसतना सुद्दां कोण तरी तेजें घर हें कायदेशीर ना, तुजें बेकायदेशीर हें म्हणून तेजेर केसी घालता. तेणी बारीकशें रिपेर करपाक काडलें जाल्यार ताका नोटीस काडटा, तें मोडून उडोवपाक. ह्यो वेगवेगळ्यो गजाली फाटले म्हणजे हांव कंटिन्युअसली मुख्यमंत्री 6 वर्सां जालो आसा, वेगवेगळ्यो गजाली जायत आसा. आनी हे कित्याक मुद्दामून म्हजे घरी योजना आमी कित्याक हाडली तेंय सांगता. म्हणजे सरान तेजो उल्लेखूय केलो. कोण तरी उठ्ठा, शेजारी उठ्ठा, कोर्टाक वयता. कोण तरी भाऊच भावाचेर केस घालता आनी ते हायकोर्टान वयता. हायकोर्ट ऑर्डर दिता डॅमोलिश कर म्हणून. 20 पॉयंट प्रोग्रामांतले आसतले, कोमुदादीतले आसतले, आनी खंयच्या जागेंतले आसतले. आनी हायकोर्ट कितें सांगता, तें घर मोड म्हणून. आनी मोडपाक कोण वयता? आमचो डेप्युटी कलेक्टर वयता. तो वयतना 4 पुलीस घेवन वयता. ओके. आनी मोडूंक थंय गेले काय ना, लोक गाळी कोणाक सवता? कोणाक सवता? सरकाराक म्हणजे कोणाक? म्हाका सवता, सराक सवतले. बरोबर आसा. सरकाराक म्हणजे आतां हांवें केस घातल्या, हांवें मोड म्हणून सांगलां, हांव कोर्टान गेलां आनी तेकाय गाळी सवता, तो वयता तेका. अरे आमचो कसलोच संबंद ना. आमकां कोणाचेंच घर मोडपाचें ना. परत एकदां सांगता, आमकां एक्कूय घर मोडपाचें ना. घर मोडपाक तांचोच कोण तरी भाटकार उठ्ठा, कोण तरी चुलत भाव घालता, कोण तरी आनी कोण घालता, हे एकामेकाचेर केसी घालता म्हणून कोर्टाची ऑर्डर येयल्या. आनी तेकाच लागून आमी कायदो हाडटा आसतना हांवें पयलीं सांगलें 1972च्या पयलींचें घर, हे 1972च्या पयलींचें घर जें आसा हांच्यांनी 2 फॉर्म भरपाक जाय. एक म्हणजे तें घर हांवें जशें म्हटलां हावज ओन बाय, नांव बरयल्लें आसा 114चेर. तांच्यांनी डेप्युटी कलेक्टरा कडेन एक फॉर्म भरून दिवचो पडटलो आनी तेका 114 लावपाचो आनी तेका सर्वे प्लॅन लावपाचो आनी हावज टॅक्स रिसिप्ट लावपाच्यो. 3च डॉक्युमेंट. डेप्युटी कलेक्टर डायरेक्टली तुमकां 1000 रुपया भरल्या उपरांत सनद सर्टिफिकेट इश्यू करतलो. ही सनद सर्टिफिकेट इश्यू जी करता ती घेवपाची आनी डायरेक्टली दुसरो फॉर्म जो आसा हो भरून ग्रामपंचायतीन दिवपाचो किंवा म्युन्सिपाल्टीन दिवपाचो. तेका परत हावज टॅक्स रिसिप्ट लावपाची आनी डायरेक्टली तो तेका तुजें घर कायदेशीर आसा म्हणून लिगल हावज हें सर्टिफिकेट पंचायतींतल्यान किंवा म्युन्सिपाल्टींतल्यान इश्यू करतलो. फक्त 1000 रुपया भरल्या उपरांत. आनीक पयशे भरपाची गरज ना. आतां तुमी बरेच जाण त्या सनद सर्टिफिकेट अरे घर म्हणजे हांवें कित्याक सांगता, घडये रस्त्याक तेकून जरी घर आसा आनी जर तें 1972च्या पयलींचें आसत जाल्यार तें कोणूच PWD न्ही, डेप्युटी कलेक्टर सुद्दां मोडूं शकना इन फ्युचर, कारण तेणी आतां बांदूंक ना. वो तेजे कडेन कायदेशीर डॉक्युमेंट आसचो पडटा म्हणून तेजें घर जें आसा हें तेका लिगल घर आसा हेजी सर्टिफिकेट पंचायत किंवा म्युन्सिपाल्टी दितली आनी तेका सनद सर्टिफिकेट इश्यू करतले. आतां ह्या सनद सर्टिफिकेटीचो फायदो आनी लिगल घर म्हणण्याचो फायदो तेका फुडें जर तो परत कन्स्ट्रक्शन करूंक जर वयतलो आसत जाल्यार ती सनद सर्टिफिकेटीचेर किंवा त्याच प्लिंथ एरियेचेर परत तेका घर बांदतलो आसत जाल्यार तेजोय बेनिफीट तेका आनीक वेगवेगळ्या पद्दतीन जावपाक शकता. हांव तितूर आत्तां वचना. दुसरें आमी बरें कितें केलां तेंय सांगता हांव. आमी हावज रिपेर सर्टिफिकेट दिवपाची थारायली. जेचें घर ऑलरेडी आसा तो हावज टॅक्स फारीक करता, बट पंचायती कडेन जर वचत आनी जर हावज रिपेर सर्टिफिकेट आपल्या घर आपलें रिपेर करपाक जाय म्हणून सर्टिफिकेट पंचायती दिता ना. ते कितें सांगता, पंचायतीचे मिटिंगेक घालूंक जाय, म्हयन्याचे मिटिंगेक. सेक्रेटरी मातसो हुशार आहात जाल्यार तो सांगतलो फुडल्या मिटिंगेक यो म्हणून. बरोबर काय न्ही? ह्यान फुडें खंयसरूच कोणाकूच 3 दिसाच्या भितर हावज रिपेर सर्टिफिकेट जी आपण मेळटली 3च दिसांनी. तुमी फक्त तेका आपलो हावज टॅक्स रिसिप्ट लावपाची. घडये तुमचें घर हें तुमचें हावज टॅक्स रिसिप्ट तुमी कंटिन्युअसली जर हावज टॅक्स रिसिप्ट फारीक करता, लायट बील उदक बील तुमच्या नांवार आसा डायरेक्ट पंचायतीन तेका डायरेक्टली हावज रिपेर करपाचो. तुमी एस्टिमेट आनी स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी जो इंजिनियर आसा आमचे एमपॅनल ताच्या कडल्यान ती दिवपाची. पंचायत डायरेक्टली तेजो ओनरशीप डॉक्युमेंटो चॅक करपाक वयचो ना. ज्या घरात तूं रावता तेजें हावज रिपेर दिवपाचें काम ताजें आसा तें तेणें दिवपाचें. पंचायतीक सरपंचाकूय सांगता हांव मिटिंगेक आनी घालपाचें ना. खंयचेच कोणूच मिटिंगेक घालचो ना. डायरेक्ट तुमी एप्लाय केल्या उपरांत 3 दिसांनी तेणी दिवपाची. 3 दिसांना जाल्यार इट डीम्ड सर्टिफायड म्हणजे एज गूड एज इट इज ग्रांटेड.
ही हावज रिपेर सर्टिफिकेट जाली. म्हणजेच ना जाल्यार जाता कितें, तो रिपेर करपाक काडटा आनी दिसतूच कोण तरी येता आनी पंचायतीक एप्लिकेशन दिता तेजें बंद कर, तो नोटीस रोखडी काडटा, सोमतेच बंद म्हणटा तो, हावज रिपेरींग बंद तेजें वांगडाच. तो रडत परत आसा तसो आमदारा कडेन वयता. आतां कितें करूं काय म्हणटा तो, पयलीं सर्टिफिकेट घेवन आसली कायद्यान, आतां तेणी कायद्यान बंद केलें म्हणटा तो. अशी कितलीशींच जाणांची बाबड्याची अर्दवट घरां, म्हणजे जुनेंच घर पण अर्दवट घरां. त्या खातीर ह्यान फुडें खंयचेंय घर जरी रिपेर करपाचें आसत जाल्यार तेजी हावज रिपेर सर्टिफिकेट घेया. ताका लागून एकूय पयसो भरपाची गरज ना. तो डायरेक्टली तुमकां तुजें घर ह्या नंबराच्या घरान तूं रावता, तुवें एस्टिमेट दिला, तुका हावज रिपेर करपाक पंचायतीचें परमिशन आसा, हें डायरेक्टली दिता. दुसरी गजाल आमी आनी एक कितें केली तर इट इज एन हावज सेपरेशन सर्टिफिकेट. आमच्या जुन्या घरांनी 2-2 भाव रावता काय ना? 2 घरांनी रावता पळय न्ही, त्या घरान झगडी जाता काय ना? जाता. कित्या खातीर झगडी जाता? म्हाका थोडे तुका थोडे म्हणून. लायटीच्या बिलाकूय जाता, बरोबर काय ना? उदकाच्या बिलाकूय जाता. आमी बील भरलें म्हणटा, फुडल्या 6 म्हयन्याचें बील तुवें भरपाचें म्हणटा, तो भरिना म्हणून बिलूच कट जाता, जायना? सगळ्या घरांनी मॅक्झिमम ज्या घरान 2 जाण भाव 3 जाण रुटीन जाता, हांव ना म्हणना, सगळ्या घरांनी जाता. आमी ठरयलां तेंच्या दोगांय जाणांनी आमी पंचायतीनीच फॉर्म मेळटले, हावज सेपरेशन सर्टिफिकेट दोगांयनी भरून दिवपाचो. ताका विदीन 7 days, ताका 7 दिसाच्या भितर हावज सर्टिफिकेट, म्हणजे घराचो नंबर जर 40 आसत, 40A आनी 40B अशे 2 नंबर वांगडाच सेपरेट दिवपाचे. फक्त नंबर दिवन जावचें ना. ताका नंबर दिता आसतना एकट्याक जर लायट आनी उदीक एकट्यान दवरलें आसत, ताका वांगडाच 2 NOC दिवपाच्यो. 40B दिता ताका, इट इज एन NOC फॉर हावज वॉटर कनेक्शन आनी NOC फॉर द इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन. त्योय बी सोमत्योच वांगडाच दिवपाच्यो, जेणे करून आनीक कटकट परत उरची ना. इतक्याचेरूय ना, आनीक फुडें झगडी जाता. कित्याक खबर आहा? टॉयलेटी खातीरूय झगडी जाता. ओके. इवन दो जर ताका टॉयलेट सेपरेट घेवपाक जाय आसत सुलभाच्या अंतर्गत, जाल्यार हाज्याय फुडें तांच्यांनी टॉयलेटीक सेपरेटली एप्लाय करपाचें. सरकार टॉयलेटूय ताका सेपरेटली दिवपाक तयार आहा. आमी पळयता अटल आश्राच्या अंतर्गत हेका एप्लाय केल्ल्या एका भावाक पयशे मेळटा म्हणून कळ्ळें काय ना, दुसरो भाव ताका ऑब्जेक्शन घालता, ताका पयशे दिवं नाका म्हणून. घालता काय ना? म्हाजो रायट आहा म्हणटा त्या घराचेर, ताका पयशे दिवं नाका हावज रिपेर करपाक. हरशीं हेणी दुसरें घर बांदलां, तो बरें घर बांदून रावता, बट ह्या घरांतल्या पयशांचेरूय तो ऑब्जेक्शन घालता. त्या खातीर तें करपा खातीर आमी जर घर डिविजन केलें, इफ दोनाय भावांक जरी पयशे मागपाचे जाल्यार अटल आश्राचे, जाल्यार दोनूय भावांक ह्यान फुडें अटल आश्राचे पयशे दिवपाची सरकाराची योजना ही आमी कार्यान्वीत करतले. म्हणून दोगांय भावांक हावज सेपरेशन केल्या उपरांत ताजे बेनिफीट मेळचे म्हणून सेपरेशन आसतलें किंवा रिपेर आसतलें आनी 1972च्या पयलींची घरां आसतलीं हें दिवपाचो विशय आमी क्लियर केल्या. पारंपारीक गोंयकार गांवांत रावपी तांकां सगळ्यांक हो वेगवेगळो प्रॉब्लेम आसता, हेजो सुटावो करपाचें काम म्हज्या सरकारान केल्लें आसा. नॅक्स्ट सगळ्यांत म्हत्वाचें कितें, आमी बऱ्याच जाणांची घरां ही गव्हर्मेंट एनक्रोच लँडान आसा. रेव्हेन्यू लँडान आसतली किंवा खंयच्या डिपार्टमेंटाच्या लँड खूब जाणांनी बांदल्या. काणकोणान कितले जाण हांव खबर ना म्हाका, पण आमच्या 70 दिवचलेत आलवारा लँडांनी आसात, मोकाशांनी आसात आनी डायरेक्ट गव्हर्मेंट लँडांनी आसात. तशी गव्हर्मेंट लँडांत आसलेली घरां सुद्दां, म्हणजे जाका आमी म्हणटा की 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं जेच्या कडेन 15 वर्सांची सर्टिफिकेट आसा आनी जर तेणी गव्हर्मेंट लँडांत घर बांदलां जाल्यार घर आनी घरा भोंवतली 2 मिटर जागा ही डायरेक्टली ताका ताज्या क्लास 1 ऑक्युपन्सी करून ताका मेळटली. जशी आमची फॉरेस्ट रायट एक्टाच्या अंतर्गत ताका तरी प्रोसेस चड व्हडलो आहा. फॉरेस्ट रायट एक्टाक हांगासर प्रोसेस चड व्हडलो ना. फक्त तुमी तुमचे डॉक्युमेंट गव्हर्मेंट लँडाचो फॉर्म वेगळो मेळटलो, तो भरपाचो, ताका हावज टॅक्स रिसिप्ट लावपाची, लायट बील उदक बील आहा तें लावपाचें आनी वीच प्रूव्ज म्हणजे आनी तेणी परत एक एफिडेवीट दिवचें पडटलें. आपल्या घरा पुरती जागा जी की आपली आहा, उरलेलें आपूण एफिडेवीट बरोवन दिता, उरलेली जागा आपल्या कडेन ना किंवा आपल्या कडेन नाका हें तेणी बरोवन दिवचें पडटलें आनी तो फॉर्म भरून दिवचो पडटलो. ताका आमी फुकट दिवचें ना. ताका परत सांगता हांव, जाल्यार लोक आतां आनीक इल्ले वाडयतले वचून सोमतेच, त्या ती फुकट मेळची ना. ती जागा ताका तेन्नाचो सर्कल रेट कितें आसा पळय न्ही, त्या सर्कल रेटा प्रमाणे मेळटली. इन केस तेणी म्हणजे 1999 जर घर बांदलां आसत जाल्यार काणकोणांतलो 1999तलो रेट 50 रुपया सर्कल रेट आसतलो आमचो.
त्या 50 रुपया सर्कल रेटा प्रमाणे जर 300 स्क्वेअर मिटर जागा दिवपाक मेळटा आसत जाल्यार 5 त्रिक 15 म्हणजे जवळपास 15,000 रुपया ताका भरचे पडटले. हो ताका क्लास 1 ऑक्युपन्सी जी आसा ही डायरेक्टली ताका मेळटली, म्हणजे जागा ताज्या नांवार जातली. ही गव्हर्मेंटाच्या बाबतींत सांगता हांव. दुसरें कोमुनिदाद लँड. कोमुनिदाद जागेन कितल्या जाणांची घरां हातवेर करात? सगळ्यांत चड कोमुनिदाद आसात, सगळे करात. गव्हर्मेंट लँडात कितल्या जाणांची नांवां जागा? सगळे करात. 20 पॉयंट कितल्या जाणांची आसात? 20 कलमी कार्यक्रम कमी आसात. गव्हर्मेंट चड आसा, कोमुनिदाद चड आसात. कोमुनिदाद जागेन ज्यांच्यांनी घरां बांदल्या त्या सगळ्या जाणांक 28 फेब्रुवारी 2014 हाज्या पयलींच्या डेटीची रेजिडंट सर्टिफिकेट पयली लागतली. इवन दो रेजिडंट सर्टिफिकेट कित्याक म्हटलां आमी, पयलीं कोण जर फोंड्या रावतालो आनी आतां काणकोण रावंक येयला आसत जाल्यार ताजेंय प्रोविजन केलां आमी. ताका कशी रेजिडंट सर्टिफिकेट दिवपाची हेंय सांगलां. तांच्यांनी एक कोमुनिदाद जागेचो वेगळो फॉर्म मेळटा तो भरपाचो. ताका एक तांच्या कडल्यान NOC घेवपाक जाय, तो फॉर्म भरून तांच्या एडमिनिस्ट्रेटरा कडेन दिवपाचो. आनी तिसरी तेंच्यांनी आपली रेजिडंट सर्टिफिकेट आनी घराचे डॉक्युमेंट लावन तांच्यांनी आपलो फॉर्म भरून दिवचो पडटलो. आनी कोमुनिदादीचे जे पदाधिकारी आसा तांकांय हांव आव्हान करता की तांच्यांनी आमच्या मॅक्झिमम लोकांक NOC दिवच्यो. कोमुनिदादीची जागा आमी फुकट घेवचे ना. हांव परत एकदां सांगता, त्याच सर्कल रेटा प्रमाणे तांकां पेड करचे पडटले. आनी सर्कल रेट सपोज 100 रुपया आसत आनी तेणी जर 300 स्क्वेअर मिटर जागा हाडयले आसत जाल्यार तेन्ना तो 30,000 रुपया प्लस ताका 20% पेनल्टी, म्हणजे ताका 120 रुपया प्रमाणे ताका पेड करचे पडटले. 120 रुपया पर स्क्वेअर मिटरान ताका जागा ती पे करची पडटली. तुमच्या कडल्यान आमी पयशे घेतले आनी डायरेक्टली कोमुनिदादीक दितले. आनी इन केस म्हणून म्हाजी रिक्वेस्ट आसा, जितके कोमुनिदाद जागेन आसा ते सगळे जाण कोमुनिदादीचे आतां पदाधिकारी आसात तांच्या कडेन चलात, तांकां तुमी रिक्वेस्ट करात. उरलेले तुमचो मंत्री रिक्वेस्ट करतलो, आमी रिक्वेस्ट करतले. तांच्यांनी आमकां दिली आसत जाल्यार प्रोसेस स्मुथली जातलो. अदरवायज एका म्हयन्या उपरांत आमी डीम्ड जें म्हटलां तो प्रोसेसान आमकां वयचें पडटलें. बट म्हाका खात्री आसा बऱ्याच जाग्यार कोमुनिदादीन आमकां दिवपाक तयारूय जाल्या. सो दॅट कोमुनिदादीची जागा सुद्दां ही पयले फावटी क्लास 1 ऑक्युपन्सी तुमकां मेळटली, तुमच्या नांवार जातली. तिसरी गजाल 20 पॉयंट प्रोग्राम. म्हणजे 1975 जांकां जागा दिल्ल्यो तांकां फक्त ऑर्डरी दिल्ल्यो आनी ऑर्डरी दिता आसतना ती जागा कंप्लिटली तेंच्या नांवार करूंक नाशिल्ली. तांच्यांनी ग्रावंड प्लस 1 कोणी ग्रावंड प्लस 2 अशीं घरां बांदून सोडल्या. बट ती आजून तेंच्या नांवार ना. तांकां रितसर क्लास 1 म्हणजे जर जेच्या नांवार जेका ऑर्डर आसा आनी तेजेंच घर आसत जाल्यार ती डायरेक्टली तेज्या नांवार जातली. तेणी जर ती जागा दुसऱ्याक विकल्या, म्हणजे A मनशान जर B मनशाक विकल्या आनी B मनीस जर आतां रावता आनी B मनशाच्या नांवार जर घर आसत जाल्यार ते आतां B मनशाक मेळटले. A न्हू जाल्यार A मनीस ताका आतां भायर काडपाक वयतलो रोखडोच, तो आतां आपली जाली म्हणून. त्या खातीर ना, जो कोण पोजेशनान आतां आसा त्या पोजेशनान आसलेल्याक ह्या स्किमीचो फायदो मेळटलो. म्हणून हेच्या जागेर आसलेले मेळटले. रेस्ट ऑल इज द इवेक. आमी दुसरी रिहेबिलिटेशना खातीर जर रस्त्याक तेकोन आसलेलो कोणाक सायडीक काडला आनी ताका जर आमी टायटल क्लियर करूंक ना जाल्यार डॅमाच्या बाबतींत आमी जर कोणाक सायडीक काडला तेजो टायटल क्लियर करूंक ना जाल्यार तेजोय टायटल जो आसा हो तेजोय क्लियर करून दितले. हे सगळें एकंदर म्हणजे गव्हर्मेंट लँड, कोमुनिदाद लँड 20 पॉयंट प्रोग्रामान जालें. बट आत्ताच जशें सरान सांगलें, आमी स्वताच्या जागेन जरी घर बांदलां बरेचशे फावटी आमी गव्हर्मेंटाच्यो परमिशन घेवपाक वचना, कारण जागेचो टायटल क्लियर नासता. ती कोमू प्रॉपर्टी आसता, ती ऑर्चर्ड प्रॉपर्टी आसता आनी आमी म्हणटा आसूं थंय परमिशन आनी कित्याक म्हणून तेणी खंयच्या तरी कॉपरेटीव सोसायटींतल्यान लोन घेवन तें घर बांदलेलें आसता. तांकां पयले फावटी 2014 पयलीं जें आपल्याच जागेन जें आपूण घर बांदलां तें सुद्दां कायदेशीर करपा खातीर रुका म्हणजे रेग्युलरायझेशन ऑफ द अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन हाच्या अंतर्गत तें घर कायदेशीर करपा खातीर तांच्यांनी रुकाचो फॉर्म भरचो, जेणे करून तुमी तुमचे आमी पेनल्टी म्हणना बट कायद्यान घर बांदपाक जितके पयशे भरचे पडटा तितकेच पयशे भरून तें घर कायदेशीर करपाक मेळटलें, जेणे करून ताका परत सनद वेगळी घेवपाची गरज ना, ताका ट्रान्सफर करपाची गरज ना, ताका खंयच्या PWD फॉरेस्ट हांगा वचपाची कसलीच कटकट नासतना तेणी डायरेक्टली आपल्या प्रायवेट लँडांतलें घर सुद्दां आनी तें आमी फाटले फावटी एक्चुली 2014 कायदो हाडलेलो बट 2014च्या उपरांतूय बी खूब जाणांच्यो त्या कायद्यांत आनीक कटकटी उरल्यो म्हणून तेन्ना जावंक शकूंक ना. ते आतां
म्हणजे आपल्या जागेत व्हडलें घर बांदलां 600 स्क्वेअर मिटर पर्यंत सुद्दां आनी म्युन्सिपाल्टीत 1000 स्क्वेअर मिटर सुद्दां बिल्डींग बांदल्या आसत जाल्यार ती सुद्दां ताणें जितके पयशे सरकाराचो रेव्हेन्यू भरपाक जाय ते भरून कायदेशीर करपाची संद आसा. परत ते कायदेशीर जावचें ना. ह्या 6 म्हयन्याच्या भितर आमी जे फॉर्म दितले आनी फुडल्या 6 म्हयन्या भितर ह्या सगळ्या जाणांक प्रत्येकाचें कायदेशीर करपाची संद ही एवेलेबल आसा. ती प्रत्येकान ती करून घेवची हें सगळ्या कडेन मागता. गव्हर्मेंट लँड आनी कोमुनिदाद लँड हो जागो तुमच्या नांवार जाल्याच्या उपरांत तुमी परत रुखाचो फॉर्म भरून तुमचें घर हें कायदेशीर करचें पडटलें. ती फक्त जमीन जातली कायदेशीर. ताज्या उपरांत तुमकां तुमचें घर हें कायदेशीर करपाक हें तुमकां परत रुखाचो फॉर्म भरपाचो आनी आपलें घर कायदेशीर करचेलें. बरेच जाण म्हणटले मागीर तेजो फायदो कितें आमकां? तेजो फायदो इतकोच आसा, तुमी गव्हर्मेंट लँडा वयलें जेन्ना परत घर कायदेशीर करतले तुमकां फाल्यां सकाळीं घर डॅमोलिश करून ग्रावंड प्लस 1 जरी बांदपाक जाय आसत, तुमच्या पंचायतीत आसलेलो FAR जरी तुमकां मेळपाक जाय आसत जाल्यार तो मेळटलो. तुमकां इजिली त्या लँडाचेर आमचे गव्हर्मेंटान दिल्ल्या सर्टिफिकेटीचेर हावजींग लोन कोणी इजिली एवेलेबल करून दितलो. तुमकां एप्रूव्ड प्लॅन काडून तें घर बांदपाक मेळटलें किंवा तुमी रुखाच्या अंतर्गत केल्या उपरांत तें घर हें कायमचें परमनंटली तुमी जरी म्हटलें आपल्याक घर हावजींग लोनाक दवरपाक जाय आनी पयशे घेवपाक जाय आसत जाल्यारूय तें हावजींग लोन करपा खातीर रोखाच्या अंतर्गत कायदेशीर केल्लें घर हें बँक तुमकां कायदेशीर रित्या तेजें हावजींग लोन दिवपाक शकतलें. म्हणून आमी म्हजें घर हाज्या अंतर्गत मागीर त्यो वेगवेगळ्यो गजाली जेचें घर कायदेशीर करचें म्हणजे गोंय स्वतंत्र जाल्या पासून आतां पर्यंत जे घरां रेग्युलरायज जावंक शकूंक नासलीं ती घरां रेग्युलरायज करपाचें आमी खूब तेंप जालो हाजो प्रयत्न करतालो. फाटले 5 ते 6 म्हयने कंटिन्युअसली हाजेर स्टडी करून ताजो कायदो केला आनी तो इतकेच खातीर मनीस जल्माक येता आसतना कांयच घेवन येयना आनी मनीस वयता आसतनाय बी कांयच घेवन वचना. पूर्ण आपल्या आयुश्यांत तो एकूच घर बांदता आनी एक घर बांदता आसतना तो रीण काडटा, आपल्यो वस्ती घाणाक दवरता किंवा तो सगळेच आपलेपणाक लायता म्हटल्यार जाता आनी खंय तरी एक 15-20 लाख रुपया घेता आनी एक घर बांदता आनी तेजें स्वप्न एकूच आसता कितें म्हणून आपलें घर आपल्या फाटल्यान आपल्या नॅक्स्ट जनरेशनाक चलो आसतलो किंवा चली आसतलो ताका तें उरोवनी आनी तें कायदेशीर आसचें म्हणून. तें केन्ना मोडपाक खंयचे कोण तरी फाल्यां सकाळी कोर्टांत तेजेर गदा येवची न्ही, तें मोडून उडोवचें न्ही म्हणून तें घर कायदेशीर आसचें. आनी तेकाच लागून आमच्या सरकारान म्हजें घर ही योजना म्हणजे हाडल्या ताच्या फाटीमागचो उद्देश एकूच आसा की गोंयांतलें कोणाचेंच घर मागीर तें हिंदू आसूं, मुस्लीम आसूं, कॅथलीक आसूं कोणाचेंच घर हें मोडचें न्ही म्हणून म्हजें घर ही योजना आसा. म्हाका दिसता तुमी येद्या व्हडल्या संख्येत काणकोणांतल्यान हांगासर जमल्या. नक्कीच काणकोणांतलीं जुनीं घरां आसतलीं किंवा कोमुनिदाद जागे नासतलीं घरां हाच्या फुडल्या 6 म्हयन्याच्या भितर खंयसरूच म्हणजे आज आमी फॉर्म वांटले आनी तुमी गडबडीन आतांच सगळ्यांनी सगळे डॉक्युमेंट कांय गरज ना. फुडल्या 3 म्हयन्या भितर आमचे मंत्री सगळो प्रोग्राम प्लॅन करतले, त्या पंचायतींनी तेजे प्रोग्राम लायतले. तेन्ना तुमकां जेका 1 and 14 काडपाक जाय, जेका घराचो प्लॅन काडपाक जाय, तेका एफिडेवीट मारपाक जाय, तेका बर्थ सर्टिफिकेट काडपाक जाय, जी सगळी मदत वयर बसलेले सगळे आमचे पंच सरपंच सकयल आसलेले डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार हे सगळे जाण तुमकां पुराय मदत करतले जेणे करून आमचो उद्देश तुमची घरां कायदेशीर जावची आनी जे कोण कायदेशीर करपाक आडमेळो हाडटले तांची याद दवरप गरजेची आसा. कारण तेंच्यांनी भर विधानसभेत हाज्या खातीर म्हणजे वेगवेगळ्यो प्रकारचो विरोध हो म्हाका केला. कोणाची घरां रेग्युलरायज जाता म्हणून? गोंयकारांची घरां. आनी पयर तेंच्यांनी प्रेस घेवन कितें सांगलें तें तुमी पळय, हांव आनी उलयना तेजेर. तेंच्यांनी आनीक वयल्यान तेजेर एक्सप्लेनेशन दिलां. म्हणजे ते म्हणटा कायदेशीर जी घरां जाता ती गोंयकारांची न्हूच हें तेंचें म्हणणें. आतां तुमी कोण तर तें तांकां सांगचें पडटलें. ते पयर एकट्यान प्रेस घेतल्या पळय तांकां सांगचें पडटलें. सांगतले काय ना? सांगतले जाल्यार म्हज्या बरोबर भारत माता की, भारत माता की. म्हणून म्हजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा, म्हज्या घर योजनेचे शुभारंभ काणकोणांतल्यान आयज जाता. फुडल्या 3 म्हयने हो सातत्यान वेगवेगळे कडेन हो कार्यक्रम वेगवेगळ्या पंचायतींनी आमचे सगळे जाण येवन तो फॉर्म भरपाचो प्रोसेस चालू उरतलो. डेप्युटी कलेक्टर आसत किंवा मंत्र्याचे ऑफिस आसत ह्या सगळ्या कडल्यान तुमकां जाय ते एसिस्टंट जायची मदत ही तुमकां सगळ्या जाणांक मेळटली. ही संदी परत येवची ना. हांव परत एकदां सांगता, 1 वर्स जाल्या उपरांत आमी जेन्ना सगळीं घरां कायदेशीर जातलीं तेज्या फुडें परत ही संदी येवची ना. परत कोण तरी चुकून केन्ना कोर्टांत गेलो आसत जाल्यार मागीर